प्रितीच्या इश्टानो, चायना ह्या देशांत अशी एक घडणी घडली. ह्या देशांत कम्युनिस्ट सरकार आपलो राज तो चलयतालो आनी एका दिसा कांय तांचे मनीस, कम्युनिस्ट मनीस एका स्कुलांत ते भितर सरले. तांच्यांनी खुरीस घेतलो आनी जमनीर तांच्यांनी दवरलो आनी ल्हान भुरग्यांक अशें तांच्यांनी सांगलें, जी कोण खुस्साक फोंट मारता तांकां आमी सुटका फावो करतली. जी कोण खुस्साक फोंट मारता तांकां आमी सुटका फावो करतली, ना तर आमी तुमकां जिवेशी मारतली. आनी ल्हान भुरग्यांनी खालतीपणी काळजीदारपणांत खुर्साक नमस्कार केलो आनी त्याच टायमार तांकां जिवेशी मारले. प्रितीच्या इश्टानो, जेजू आयच्या शिव वर्तमानांत आपल्या शिसांक अशें तो म्हणटा, संवसार तुमकां जळता हेट करता जाल्यार तुमकां जळचे आदीं तो म्हाका जळला म्हूण जाणो जायात. आयच्या संवसारांत आमच्या देशांत जायते आमच्या क्रिस्ती लोकांक पिडापीड करतात, त्रास करतात. हो संवसार जेजूक आनी जेजूच्या शिसांचो दुयेंस करतात. संवसारी तत्वां आमकां वायट रस्त्यार चलपाक आमकां सांगता. आनी संवसारी तत्वां कितें? संवसारी तत्वां जावन आसा फोटिंगपण, आमकां फोटी मारूंक आमकां सांगता, सोत निपोवंक आनी फोटी मारूंक, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान फोटी मारूंक आमकां सांगता. संवसारी तत्वां जावन आसा अविस्वाशीपण, देवाचेर विस्वास दवरूंक नाका म्हूण आमकां सांगता. संवसारी तत्वां मनशांक हो मनशाचो फायदो घेता, मनशांक वापरता. आनी तशेंच संवसारी तत्वां आमकां सोंपेपणाचें जिवीत जियोंक आमकां सांगता. संवसारी तत्वां सगल्या जाग्याचेर आसा, पवित्र सोबेंतूय आसा. So let us be aware of the worldly things. जेजू निमाणा जेवणा टायमार आपल्या बापाक कडेन मागणें करता आनी म्हणटा, ह्या संवसारी तत्वांसून म्हज्या शिसांक सांबाळ आनी राख. Protect the disciples from the worldly things. प्रितीच्या इश्टानो, तर आयज आमी जेजूची तत्वां आमी आमच्या क्रिस्ती जिवितांत वापरूंक आमी वावरुया आनी जेजूचो जेजूचे सीस कशें पाटलावदार कशें आमी जावंक देवाची कृपा आनी आदार आयच्या मिसांत आमी मागुया.